ड्राय म्हणलें क्लिननेस ड्राय म्हणून चिंतपाचें आनी एक लोकांक लागून बरेपणा लागून कितें तुमी पळयता जाल्यार बसस्टँड कितले वर्सांनी अशें पडलेलें आनी तेजे फुडें शॉक्स आसा लोक मॉर्निंग तुमी ह्या सायडीन येयले जाल्यार तुमी पळयता सगळे लोक रोडाचेर रावलेले आहा आनी सगळे रोडाक लोकांक पावसाक दीस रावपाक सुद्दां जागो ना भितर बसस्टँडान आनी आमी पंचायत आमी कितें रेजोल्यूशन कितें पयर आमी पेपराचेर सुद्दां आमचे पंचायतीचेर कितें ब्लेम सगळे पंचायतीचेर करता आमी कितें करूं आमी लोकांक समजा आमी लोकांक धंदो करूं नाका म्हणटा धंदो करूं म्हणटा तुमी सायडीन खंय तरी बरे भाशेन करा आमी ताका लागून तांकां 7 दीस पयलीं नोटीस धाडलेली तांकां तरी पूण आयकलां आमी कितें करतलो आमकां येवचें पडलें आमी पर्सनल येवचें आमी सगळें येवचें पडलें आनी पर्सनल येवन आमकां करचें पडलें आमी कितें म्हणटा लोकांक क्लिननेस दवरा साफसफाई धंदो करा नाका आतां आमी कितें पंचायती रेजोल्यूशन घेतलां की आमी हे बस स्टँड जे आहा हे बस स्टँड आनी एक बस स्टँड थंय जरी ना भिलान जितले बस स्टँड आहा पंचायती सायडीचे आमी कितले जाता इतले बेगीन ते आमी मातशें क्लीन करून मातशें लोकांक लावून कितें बरेपण करपाक फ्युचर मागीर पळया ते एक्चुली हे पोस्टां फूल पडपाक हे पद्दतीन ना सद्या एमर्जंसी कितें तरी वर्क करून ते लोकांक लागून बरेपणा लागून आमी पळय शक्य